सर्वे स्पोर तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुमिया मार्कसो शुभवर्तमान अवस्वर 4 वळू 30 आणि 5 जावन 40 आणि 1 पर्यंत मार्क्स गॉस्पल चॅप्टर 4 verses 35 to 41 जेजू वादळ तण करता त्या दिसा सांज जातस आमी पलतडी वसोया म्हणालो जेजू आपल्या आशेसा लागीं तेदवा तांणी लोकांक दांड सोडलो आनी जेजूक मातशी वेळ आसलो तसोच घेवन ते फुडें सरले तांचे सांगता हेर मातशी वेळ आसले तितल्यार व्हड एक जड वारें उठलें आनी लारां माचवा भितर मारन मासवो उदकान भरोन आयलो तरी जेजू सुंकान सरशीं हुशार तकली तेंकून न्हीद काडटलो शिसांनी ताका जागोवन म्हळें मेस्त्री आमी बुडटा तूं कांय खबर नाय मू जेजून उठोवन वाऱ्याक बेश्टायलें आनी दर्याक म्हळें चूप राव थंड जा आनी जड वारें रावलें आनी सगळें शांत जालें तो जेजू तांकां म्हणालो तुमी इतले बिसूट कित्याक तुमकां भावार्थ ना पूण ते भोव चड भियेले आनी एकामेका म्हणाले ओ कोण जायत वारें आनी उदकाक लागून ताच्या उतराक खाल जातात देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता जेजून उठोन वाऱ्याक बेश्टायलें आनी दर्याक म्हळें चूप राव शांत जा जड वारें रावलें आनी सगळें शांत जालें त्यास जेजू सरशीं तुमचे कश्ट कंत बेजारे घेवन आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो 2 दिसां पयलें ही साक्ष हांवें आयकली युट्यूबार नांवार्थीक फिल्म एक्ट्रेस ताचें नांव जयसुधा जायत्या फिल्मांनी ताणें नटन केलां पूण एका फिल्माचें शुटींग दर्यान जातालें तेन्ना चुकोन म्हणल्या बरें तें दर्यान पडलें दर्यान पडल्या वेळार ताच्या तोंडान तो आयलें एकच उतार अक्रिस्तांव भयण ती क्रिस्तांवनी जल्मा तो तेलुगू भाशेन तिणें जेजूक उलो मारलो येसय्या कापाडू दर्यान बुडलां आनी ताणें ताच्या साक्षान सांगलां एकूच एक तेंबो उदक पियेनासतना नाकांतल्यान जावन दी तोंडांतल्यान जावन दी पोटांत वचनासतना तिका जेजू दिश्टी पडलो खंय आनी हेरांनी येवन बचाव करच्या पयलीं जेजून तिका उखलून धरलें खंय आनी तिणें तिच्या साक्षान सांगलां जेजू आतां हांव तुजो फाटलाव करिना म्हजी 50 वर्सां जाल्ल्या उपरांत हांव तुजो फाटलाव करता म्हणून जेजू सांगिल्लें खंय पूण तिका 50 वर्सां म्हणून आसा राखोंक जावना 40 आनी 2 वर्सांच्या भायरच तिणें जेजूक स्विकार केलो आपणाचो सोमी म्हणून सोडवंदार म्हणून आनी तिचे इंटरव्यू करच्या त्या भावान तिका विचारलें तरी तूं क्रिस्तांवगी आर यू क्रिश्चन म्हणून हांवें सांगलें क्रिश्चन आनी खंयचो धर्म हांव पातयना क्रिस्ताक हांव पातयता म्हणाली कित्याक खंयच्या धर्मान म्हाका बचाव करूं ना क्रिस्तान म्हाका बचाव केलें देखून क्रिस्ताक हांव म्हजो सोमी म्हणून आनी तो आसा म्हणून हांवें ताका पळयला म्हणून आनी जेन्ना हांवें ताका उलो मारलो ताणें येवन म्हाका सोडयला म्हणून राखला म्हणून हांव सत मानता मात्र न्ही ही पातयेनी दवरून हांव जियेता म्हणून ती सांगता बरी साक्ष ह्या भयणीची कांयच तिका खबर नासली धर्मा विशयान जावं दी ह्या पवित्र पुस्तका विशयान ती जावं दी केवल तिणें तिकाच कळोंक ना कित्याक तिणें क्रिस्ताक उलो मारलो म्हणून ती म्हणटा इंटरव्यूयांत
पण तिच्या तोंडान तेच उतारायलें येसय्या कापाडू म्हणून. आनी जेजू तिका दिश्टीक पडलो म्हणटा ती. कोणें तिका राखलें? कोणें तिका राखलें? म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडय. तो राखता, तो सांबाळता, तो सोडयता. एकलोच तो. देखून कीर्तन 91 आणि ओळ 15 कितें म्हणटा? Psalm 91 verse 15. Psalm 91 verse 15. तो म्हाका उलो मारतना, तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. हांव ताका जाप दिता. तूं उलो मारतना तो तुका जाप दिता. उलो मारिनाय तर तुका जाप दिना. ह्या भयणीन उलो मारलो येसय्या म्हणून आनी ताणें जाप दिली. तो म्हाका उलो मारतना उलो मार आयकता हांव लागीं सर येतलो हांव मुखासर येतलो हांव तें कर तलो हांव उलो मार आयकता हांव गिसर वेंगतलो हांव मुखासर येतलो हांव उक्तें कर रावतलो हांव. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. हांव ताका जाप दिता. आकांतांत आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा. हांव ताचे लागीं आसा. ताका निवारता. ताका निवारता. आनी ताका सन्मान करता. देखून दावीद राय म्हणटा न्ही कीर्तन 130 गुंडा येता हांव येसो मिया हांवें तुका उलो मारलो. ऐका Psalm 130 verse 1. कीर्तन 130 वळी 1. गुंडा येतावन सर्वेस्परा. गुंडा येता हांव सरस्परा. हांव तुका उलो मारता. हांव तुका उलो मारता. सोमिया आयक म्हजो ताळो. आयक म्हजो ताळो. म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कानची. आज सबार जाण आमी मोने जाल्या भाव भयणी. आज आमी सबार जाण मोने आमकां उलो मारूंक नाका. देवाची उतर सांगता स्पश्ट सांगता उलो मार. कोणाक? सेवाकाक न्ही. फोन कर न्ही सेवाकाक. जेरेमाया 33:3 कोणाक फोन करीचे? हे नंबर उडा जोरा 333 विल सेट यू फ्री. आनी 333 खंयचें तें 333 जेरेमाया 33 verse 3. ऐका म्हाका उलो मार. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत ना. तुका कळीत ना. ते वर्ते गुड हांव तुका सांगतलो. ते कोणाक उलो मारीचे? आज हे नंबर उडा जोरा जेरेमाया 33:3 हे देवाचे फोन नंबर. 333 विल सेट यू फ्री. जेन्ना जॉबाच्या जिवितांत कितें जालें आमी वाचता जॉबाच्या बुकांत 1:15 जेन्ना तांकां कळ्ळें वस्सू कारण तुफान येवंक वादळ येवंक वस्सू कारण वस्सू देंवतावन सुकारी मार दावला. देखून तांणी कितें केलें? जॉब चॅप्टर 1 verse 15. तेन्ना सॉरी जॉब न्ही जॉनाच्या बुकांत 1 जॉना चॅप्टर 1 and verse 15. उपरांत तांणी जॉनाक धरलो आनी ताका दर्यांत उडयलो. आनी दर्याची उसांबळाय थांबली. मागीर दुसऱ्या वासवर एक तावन इकरा ऐका. आतां जॉनाच्या बुकांत 2 वळी 1 तावन 11. जॉना बाचाव जाता. सर्वेस्परान एक व्हड मासो. ऐका जॉना बाचाव जाता म्हणलें ते मात वाचून वगीत रावं नाकात. कसो बाचाव जाता? केन्ना बाचाव जाता? कोण ताका बाचाव करता म्हणलें सारकें ऐका. सर्वेस्परान व्हड मासो धाडलो आनी त्या माश्यान जॉनाक गिळलो. जॉना सर्वेस्परान व्हड एक मासो धाडिल्लो कोणें? दर्यो सांबाळ केल्लो कोणें? आनी जॉनाक दर्यांत उडयसो केल्लो कोणें? हें पुरें करचें ताणेंच. दर्यो सांबाळ केल्लो ताणेंच. आनी जॉनाक दर्यांत उडयशें केल्लें सर्वेस्परांत. मात्र न्ही एक माश्याक रेडी दवरलो. कोणें? माश्या कारणान जॉनाक गिळाशें केल्लोय सर्वेस्परानच. कित्याक हाका बंदडेन दवरल्या शिवाय हाका बुदें ना. बरें कन्न त्या हातूं शिप्पांत त्या हातूं बरें कन्न सकला वचून तो न्हिदोन आसलो वय गी विशय घेवन आसलो न्ही गी.
आता ह्या माशाच्या पोटान ताका विषय घेवंक जाता. माशान ताका गिळ्ळो म्हणटा देवाचे उतार. आनी माशाच्या पोटांत आसतना आवस्वर 2 आणि 2 माशीच्या पोटांत जोनान सर्वेस्परा आपल्या देवा लागीं प्रार्थना करून म्हळें. त्या दोळाका तोंड सुटलें. माशा नाका गिळटस जोनाचें तोंड सुटलें. प्रार्थना करूंक सुरू केलें. आनी कशें प्रार्थना करता? म्हज्या आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो. आकांताच्या वेळार सुशेगात न्हिदोन आसल्या वेळार उलो मारूंक ना. खाली हांगा स्तुती गायने चलोन वरताना भावानी म्हणलें न्ही, आमचें सगळें बरें आसतना आमकां कांय पडून वचोंक ना. देवाचे कार्य बावडिना, अर्गाय दिना, स्तुती करिना. इतलो काळ ताणें आमकां राखलां, सांबाळ्ळां, इतलें बरें स्वादीक वारें दिलां. ऑक्सिजनार दवरतना मात आमकां उडास येता. नितळ स्वादीक वारें आमकां सवताना उडास येना. नितळ उदक पावसाचें जावन झरीचें जावन देव दितना आमकां देवाचो उडास येना. मागीर आमच्या कुडींत ग्लुकोज दितना आमकां उडास येता. बऱ्यांतलें बरें खाण जेवण दितना आमकां देवाचो उडास येना. मागीर खाण रावून खाली गुळयो खावंक आमकां सुरू करतना आमकां देवाचो उडास येता. भाव भयणी पळया न्ही, त्या दाळा वो जोना देवाक आकांताच्या वेळार हांवें सरस्परा उलो केलो मारलो आनी ताणें म्हाका जाप दिली. पातळाच्या कोणाक जाप दिवना? उलो मारलेल्या कोणाक जाप दिवना? सरस्परान सांगा आपल्या. आसात गी कोणी? आसात गी कोणी सगळ्या पवित्र पुस्तकान? आकांताच्या वेळार उलो मारलेल्याक सरस्पर जाप दिता. भाव भयणीनो, सरस्परान जाप दिली आनी ताणें म्हाका जाप दिली. पातळाच्या पोटांत हांवें बोब मारली आनी तुवें म्हजो ताळो आयकलो. पाताळाच्या पोटांत म्हळ्यार माशलेच्या पोटांत ताणें सरस्परा उलो केलो आनी म्हजी बोब तुवें आयकली. कित्याक तुवें म्हाका गुंडायेन तुडयलोय दर्याच्या मदल्या भागांत आनी आवरान म्हाका वेडो घालो. देखून ते संकटा बंदागा वेंकटरामाना साबार पिढी सांगतना न्ही, कोण देवाक वळखोंक ना तांकां कश्ट येयचे. कश्ट आयल्या मात देवाची वळख. तुका आनी म्हाका आमकां केदां देवाची वळख जाल्ली? कश्ट नासतना गी. कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमकां देवाचो आदार लाभलो आनी देवाची वळख जाली. आनी देखून आज सोम्याच्या पांया तळ आमी आसा. देखून आमी म्हणटा कश्ट आमचेर आयिल्ल्या वेळा तुजे दिश्टांव लायता मेळटलो दैवीक आदार तुजो गळाय नासता. कश्ट आयिल्ल्या वरी, पिडा आयिल्ल्या वरी, अवघड घडिल्ल्या वरी, दुस्मान उप जाल्ल्या वरी, कोर्टीन केस जाल्ल्या वरी, आमचे विरोध हे दुस्मान उपराटलेल्या वरी. देखून हांगा जोनातान शिका कितें वाचली? कित्याक तुवें म्हाका गुंडायेन तुडयलोय दर्याच्या मदल्या भागांत आनी आवरान म्हाका वेडो घालो. तुवेंच म्हाका गुंडायेन तुडयलोय दर्याच्या मदल्या भागांत न्ही. थोडी काही उडयला, काही उप्यान येती बेगी थोडी केशी म्हणून उडयतना खंय उडयता? दर्याच्या मदल्या भागी. शिनूंक गी तिशीन गी म्हणून जायना. तिशीन गेल्या तितलो, तिशीन गेल्या इतलोच, खंय गेल्या तितलोच. मदल्या भागांतच उडयलोय. तुजी लारां, तुजी व्हड व्हड लारां म्हजे वयल्यान गेली. तेन्ना हांवें अशें चिंतलें, तुजे सरशिलो म्हाका पयस धांवडयला. तुजें पवित्र मंदीर म्हज्यान परतून कशें पळोवंक जायत? म्हळ्यार कश्टातना मात देवा सोडास येता. तुजी लारां म्हज्या वयर वयर तावन येतात, म्हाका पयस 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 व्हरतात. न्ही लारां शिरकाल्या मागीर न्ही खंय लारां व्हरता थंय येता तूं न्ही. देखून देव कश्ट धाडटाना पळया भाव भयणीनो, तुज्या आनी म्हज्या आमच्या बऱ्याकच. पिडार धाडटा जाल्यार तुज्या आनी म्हज्या आमच्या बऱ्याकच. कोण वैरी दुस्मान तुका म्हाका उपजाता जाल्यार तुज्या आनी म्हज्या आमच्या बऱ्याकच. कालच सांजेर येता जाल्यार नांव शिकोवन आयकोन आसलो ह्या बाबा सतीश कुमाराचे. तांची आतां 3 हप्ते उपास मागणें जावन आसा. आनी ताणें उलो दिलो. ताची जायती हें आसात थंय कितें म्हणटात रितीर मंदिरां आसात. खाली एका जाग्यार मात्र न्ही, जायते कडेन. हैदराबादांत, अंगोलांत, झैराबादांत, मागीर खम्मामांत, थंय गुंटुरांत, साबार कडेन. आनी नव्यान आतां 4 कडेन ताका सुरू करूंक आसा. जायत्याने ताजे विरोध आनी त्याच्या साबे विरोध आनी थंय चलच्या मागण्या विरोध केसी घाल्यात.
लाखांचो लाख लोक येवन बसून देवाचें उतर आयकता जाल्यार वो सेवाक देवाचें उतर दिता जाल्यार जायते कश्ट ताजेर येयल्यात. आनी ताणें उलो दिलो सगळ्यांक की आमी उपास मागणे करनासाव खाली आमी सरस्पराक उलो मारया. आमचेर कश्ट येयल्यात, आमचेर दुस्मान उपराटल्यात, जायत्यो केसी आमचेर घाल्यात, आमी कांय करचें नाका, आमी सक्कड मेळून. आनी त्याच भावान पावसांत उबे रावन लोक पावसांत भिजोन आसता, तो भिजोन भिजोन देवाचें उतर दिवन आसलो तेंय उपास मागणें करनासतना. आनी ताजें तें पयलींचेर तर म्हणटा खाली 50 आनी 2 दिसांनीच उबारले, 52 डेजांनी. कित्याक म्हण नेहमीच्या बुकांत मंदिराची दुरास्ती खाली 50 आनी 2 दिसांनी जाल्ली आनी हाचें 9वें मंदिरच 50 आनी 2 दिसांनी ताणें उबारलें. आनी 18,000 लोक तातूंत बसूंक शकता. 18,000 कशें साध्य, कशें साध्य. कितन 120 आनी 7 कितें म्हणटा, कितन 120 आनी 7 आनी ओळी 1 आनी 2. जर सरस्पर तुजें घर बांदिना, जर सर्वेस्पर घर बांदिना, तुजें घर जर सरस्पर बांदिना तर बांदप्यांचो वावर व्यर्थ. जर सर्वेस्पर शार राखिना, जर सरस्पर तुका तुजें शहर, तुजी आस्त बदीक, तुजी भुंयबाट राखाना, पहारेकारांचो पहारेकारांचो व्यर्थ म्हणटा देवाचें उतर. सरस्वतीच्या हातांत पडिल्ल्या वेळेर साध्य, सरस्वतीचो सांगात तुका लाभल्यार साध्य. जिसूस म्हणान आदल्या शिकवण्यान तुमी आयकलां न्ही, म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकनात, पण म्हाका घट्ट धरल्यार म्हणजे सांगाता रावल्यार तुमी सगळें करूंक. विथ जिजस आय कॅन डू एवरीथींग. आज हें घट्ट धरा भाव भयणीनो. जिसूक असाध्य म्हणलें, तुका म्हाका आमकां असाध्य, पूण ताका असाध्य म्हणलें कांयच ना. इतलीं कामां जाल्यात 30 वर्सांनी, ही पुराय म्हजे वरवीं जावनच भियेनाका, ताचे वरवीं जाल्यात. तो सांगात आसल्या वरवीं, ताणें वाट दाखयल्ल्या वरवीं, ताणें गिन्यान समजून जाणवाय दिल्ल्या वरवीं, ताणें कृपा आदार आशिर्वाद घाल्ल्या वरवीं, ताणें म्हाका धैर्य बळ भलायकी दिल्ल्या वरवीं, ताणें तुमच्या ताका वळखल्ल्याचो सांगात तांणी कोणें जोडला तांच्या मारिपात हें सकड. पळय न्ही, जॉनाक बचाव करूंक कोणाक धाडटा, आनी एकल्या कोणाक धाडिना, कोणाक बरें पळय हांगा डायव्हराक धाडिना, डायविंग गोत्ता आसा पळय ताका धाडिना, कोणाक धाडटा, व्हडल्या माश्याकच धाडटा. अशें म्हणटा सकाळीं उलोवन आसतना आमचो ऑर्लांडो आसा, तो नुस्तें मारच्यान ताका इल्लें चड इंट्रस्ट. नुस्तें म्हळ्यार जाणात तुमी, माश्टलेक नुस्तें म्हणटात न्ही, आमी माश्टली रांदिल्ली नुस्तें म्हणटा. हांवें नुस्त्या कडेन उलय रे तूं, कित्याक 2 दिसां पयलीं हांवें एक विडियो पळयलो, बापय पूत आनी एकलो दोनीर अशें माश्टली धरतना व्हडलेंसो कोक्कार माश्टली दोनीच्या तडीक तेता उपयोन वो ताची शिमटे धरून कोलो भितर घालता, गरी ना जाळी ना कांय ना, आनी ल्हानगी कोक्कार धरलो अशें ताणें. आनी बापय धांवन आयलो पुता अशें रावन फोटो काडटा, सेल्फी काडटात दोगी. हांवें सांगलें हाका, तुजें काले बोट काडून येताय, ती गरी काडून येताय, कशें देव माश्या कडेन उलयलो, तुवें माश्टले कडेन उलोवंक शिक रे म्हळें हाका हांवें. कोणाक ऑर्लांडोक. त्या बोटीर बसून यो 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 रे मासो मुजे बराबरी म्हळ्यार हें नाय. तुमी आपयल्यार खंय येता, ताणें आपयल्यार येता. ताणें आपयलें माश्याक आनी मासो आयलो आनी ताका गिळ्ळो आनी माश्याच्या पोटांत तावन असो उलो मारता. आनी कितें उलो करता सांगा आयका. उदक म्हज्या गळ्या पर्यंत पावलें. या बहिणी की जय सुदा की उदक गळ्यान पर्यंत आयलें म्हणटाली ती तिच्या साक्षींत, पूण भितर वचोंक ना. एक थेंबो सयत पिवंक ना म्हणटा ती, एक थेंबो सयत उदक तिच्या पोटांत वचोंक ना म्हणटा ती. हांगा जॉन हांवें तेंच म्हणटा, उदक गळो पर्यंत आयलें, समदिरान म्हाका वेडो घालो. सगळ्या समदिरान, कित्याक समदिराच्या दर्याच्या मद घात ताका उडयलो वय मू नेले न्ही बाय, खंय उडयल्लो, दर्याच्या मद उडयल्लो. देखून दर्यांतल्या तणान म्हज्या माथ्याक रेवोड घालो. पर्वताच्या पाळा रेवोडूच रेवोड, भोंवतणी रेवोड, भोंवतणी उदक, भोंवतणी लारां. पळया परिस्थिती, पळया आकांत, पळया
एका वयर एक लारां ताका बुडयतात मात न्ही पर्वताच्या पर्वत पर्वतांच्या पाळा पर्यंत हांव देवलो पातळ दर्यान ती पर्वत आसात तुमी जाणा ते दर्याची तळां पळयल्या ते तुमी दर्या भितर पर्वत आसले तुमी पळोवंक ना न्ही दर्याच्या तळां ती उबार तपकट आसात आनी तांतू आसा बऱ्यांतली बरी मसली व्हडले लॉबस्टर व्हडले ते कितें कटपाक उरल्यो व्हडले शेवटे व्हडले ताट्टे व्हडले बिसोन तुमी पळोवंक ना गे तुमी खंय पळयतात तुमी गावल्यांक अंगडी आनी दवरले मात पळयतात ते पर्वत तो पळयता पातळा पर्यंत हांव पावलो पाताळा पर्यंत त्या गुंड्यान तो पावलो ताचे आडांबे घालून म्हाका सदां काळ बंद केलो पळय पण तुवें सर्वेस्परा म्हज्या देवा असो पुढे लागी ताका दर्यांत दोळे उगते गेले खंयची वाट म्हण ना आतां दर्याच्या मदें घात असल्यार तुमी पळयल्या तें मलेशियाचें तें विमान पडुल्लें 2012 370 विमान पडलें खंय पडलां आमकां खबर आसा पण त्या विशयान पळय हांव व्हिडियो पळयतना तें खंय वचचें आसलें ते वेच्या बदलाक राडार चुकोवन परतून गोवन वचून आनी खंय वचून विस्तार दर्या मदें पडलां गे तें विस्तार दर्या मदें पडलां कित्याक ताजे थोडे पडल्या उपरांत थोडे ताजे स्पॅर पार्ट्स म्हणटात न्ही खंय उपयोन आयिल्ले ते मेळ्ळ्यात पण एक्झॅक्टली खंय पडला म्हणून तोच जाल्यार गुण्यान तो आसा वाट दिसाना म्हणजे एकांतार आसा न्ही जिनयेच्या पैन रवास कश्टांच्या दोनी तावास जिनयेच्या पैन रवास कश्टांच्या दोनी तावास राख म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू राख म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू कंतींची लारांती आपटेतात कश्टांची मोडांती बेश्टयतात कश्टयतात कंतींची लारांती आपटेतात कश्टांची मोडांती बेश्टयतात कश्टयतात मरणाची चिंतना म्हाका खावजेनी हाडयतात सलवणेची वाट म्हजें जिवीत सवे बाडता जिनयेच्या पैन रवास कश्टांच्या दोनी तावास जिनयेच्या पैन रवास कश्टांच्या दोनी तावास राख म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू राख म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू कसल्या परिस्थितीन तो आसा पळय आनी मुखार एका पण तुवें सर्वेस्परा म्हज्या देवा म्हजो जीव फोंडांतलो वयर काडलोय तुवें म्हजो जीव फोंडांतलो वयर काडलोय तुवें सर्वेस्परा कितले अवघडां कितलीं अनवरां कितलीं विघ्नां तुजेर म्हजेर आमचेर आयिल्लीं आसात वय म्हूण कोणें आमकां वयर काडलां हांवें तुमकां हाज्या पयलें शिकोवणें सांगता एलिस्टर म्हणलो तो भुरगो आदल्या अवस्थेरीतेनच आसलो आनी ताजें जाल्लें 6 म्हयन्या पयलें जाल्लें तें अवघड तो व्हिडियो हांवें पळयला CC कॅमेरांतलो व्हिडियो म्हाका बाबा एंड्रॉयड फॉरवर्ड केल्लो हांवें पळयला आनी त्या अवघडांत त्या स्पिडार तो येवन बायकार येवन त्या काराक आपटाल्लो कोणी वाचचो ना पूण तो आज वाचला 6 म्हयन्या उपरांत हांगा वस्तेरीतेर करून गेलो ताज्या कझिन भावा सांगता आनी एलिस्टराक हांवें सांगलें एलिस्टर ह्या अवघडांतलो तुका देवान राखला तुजो आत्मो बचाव करच्या खातीर ह्या अवघडांत देवान तुका राखला तुजे मारी पातो तुजे चल्या हेर तरणाट्यांचे आत्मे बचाव करच्या खातीर तुमकां हाज्या पयलीं हांवें सांगना ताका उक्त्यान सांगना ताज्या आवय मुखार सांगलें ताज्या मावळ्या मुखार सांगलें हांवें हांगा जॉनाक सर्वेस्पर राखता कित्याक जॉना मुखार तो निनेवेचें सगळें शहर बचाव जावचें खातीर मरणाच्या तणेर आसलेल्या तुका परत देवान जिवीत दिलां जाल्यार एक उद्देश आसा भाव भयणीनो न्ही तुवें परत संवसाराक वेच्या खातीर पूण परत तुजो आत्मा बचाव करन त्या फुडां त्या घडयेत तुमी हेरांचे आत्मे बचाव करच्या खातीर
खंयच्या आकांत आतावन तुका म्हाका आमकां खंयच्या अवघड आतावन तुका आनी म्हाका खंयच्या मारेकार पीड येतावन तुका आनी म्हाका आमकां देवान राखलां तर त्या नंतर तुजें सेकंड लायफ म्हणटात तें तुजे खातीर न्ही संवसारा खातीर न्ही तें जिवीत सोम्या खातीर आयच्या दुसऱ्या वाचपान मागीर तुमकां आयको मेळटलें सोमी तुमच्या खातीर मेला तर आज तुवें सोम्या खातीर जियेसय सोम्या खातीर मोरास जाय म्हणून सांत पौल सांगता सवार जाण आमी बरें जालें कार्यान जालें वयस मेलो म्हणून परत संवसाराक पाटी वेता तेदा तुजी म्हजी आमची परिस्थिती आनी की भिरांकूळ जाता पूण आगोस्तिनी बरी तुजें जिवीत सोम्याक भेटयता जाल्यार मैमेसो कुरो तुका तयार जाता फाटलें सगळें सोडून सांडून सगळें उरलें जिवीतान सोम्या खातीर तो जियेलो आनी सोम्या खातीर ताणें भेटयलें आनी सगळें ताजें जिवीत सोम्याक मानवालें सावल आसलो पावल जाल्ल्या सारकें समजून घेया सेकंड चान्स तुका संवसारांत परतून संवसारा वचोंक न्ही सेकंड चान्स तुका संवसार सांडून देवा सरशी येवंक हांगा जॉना कितें म्हणटा कितें म्हणलो हांव प्राण सोडूंक पावल्लो हांव प्राण सोडूंक पावल्लो तेन्ना सर्वेस्परा हांवें तुजो उगडास केलो तुज्या पवित्र मंदिरान म्हजे मागणे तुजेशी पावले प्राण सोडूंक वता आसतना हांवें तुका उलो केलो आकांताच्या वेळार हांवें तुका उलो केलो म्हाका कोणूच आदार ना म्हूण कळटना हांवें तुका उलो केलो देखून म्हजें मागणें तुजे सरशीं पावलें आनी फटकेऱ्या देवांची पुजा करून थोडी आपलो विश्वासी मोग सांडटात पूण हांव स्तुती गितां गावून बलिदान तुका भेटयता पळय आनी कशें कळ्ळें ताका लोक आसा आनी की आसा संवसारांत पटकेऱ्या देवांची स्तुती करता आनी आत्मा होगडयतात पूण हांगा कार्यानेजा देवाक वळखलो जॉना म्हणटा हांव स्तुती गितां गावन बलिदान तुका भेटयता हांवें केल्ली आंगवण हांव पाळटा सर्वेस्परातावन येता तारण कशें म्हणटा पळया हांव वास मुखार सर्वेस्पर माश्या कडेन उलयलो आनी माश्यान जॉनाक वेळेर ओंकलो सर्वेस्पर कोणा कडेन उलयलो केदना उलयलो जॉना परत सरस्परातीन परतून सरस्पराक उलो मारतना सरस्पराक वळखून ताका स्विकार करतना देव उलयता माश्या कडेन देव उलयता कोणा मुखांतर तुका बचावी दिवंक आसता ताका उलो करता आनी तुका तडी रान घालता आज बांबयन जॉनाच्या जिवितांत वादळ उठलें भिरांकूळ वादळ दर्याच्या गुंड्याक तो गेलो सरस्पराताने उलो केलो आनी तो बाचाव जालो देखून आज आयकव्या आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेजू सांगाता आसा ताजे शिष्य आसात सारोवरांत ते आसात दोनीर ते आसात वादळ उरता कितें जाता मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर 6 आनी वळू अवस्वर 4 आनी वळू 30 आनी 5 तावन Mark chapter 4 verse 35 to 41 जेजू वादळ थंड करता त्या देखून तुज्या जिवितांत कसली वादळां येवन दीत कितें म्हणटात वारें वादळ झड वारें पावस आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत एका काळार आयल्यांत आतां थोड्यांक जावं आतां तेसल्याक कश्टांत तुमी आसात आनी मुखार येवची आसात पूण उडास दवरा कोण वादळ थंड करता म्हाका उडास आसा सुरू रितीर जाल्या मात्र म्हजी त्या दाळा बरें 30 वर्सां पयलें सुरूचे 6 म्हयन्यांनी आमचें रितीर मंदिर पयलें रितीर मंदिर सुरू जालां मात्र जॉयस म्हणली एकली केरळाची भयण आयिल्ली थंयसर इंग्लिशान ती देवाची उतर दितना तेलुगू भाशेंत आनी कोणी भाशांतर करतली आनी येत्या विशयांत त्या भयणींनी सांगिल्लें उतार एक ल्हानसो धाकलो दिवन चिन्न दोने పెద్ద తుఫాను గొప్ప దేవుడు म्हाका आतां उडास आसा चिन्न दोन म्हळ्यार चिन्न म्हळ्यार तुजें बंगार न्ही चिन्न म्हळ्यार तेलुगू भाशेन धाकटी दोन పెద్ద తుఫాను పెద్ద म्हळ्यार పెద్ద गुंडा न्ही तुमचे बरी పెద్ద म्हळ्यार व्हडलें वादळ गొప్ప దేవుడు श्रेष्ठ देव उरतो देव तुज्या दोनींत आसतना भियेताय कित्या म्हणून ल्हानशी दोन व्हडलें वादळ व्हडतो देव त्या दोनीन तुजे सवय आसा जाल्यार भियेताय कित्याक
आतां तुमकां हें देवाचें उतर सारकें समजतलें. कित्याक जेजू न्हिदलो वय पूण कित्याक ते शीस भियेल्ले. ऐका मार्कोस एवंजेलियम 4:30 आनी 5. त्या दिसा सांज जातच आमी पोलतोडी वसोया म्हणालो जेजू आपल्या शिसा लागीं. तेदवा तांणी लोकांक दान सोडलो आनी जेजूक माचव्यार आसलो तसोच घेवन ते फुडें सरले. तांचे सांगाता हेर माचवेय आसले. सारकें ऐका. जेजू आसा, मासवय आसा, माचव्यान शिसे आसात, मात न्हय त्या माचव्या सांगाता हेर माचवे आसात. आतां माचवे चलोवंक कोणाक कळीत आसा? जेजू कळीत आसा की शिसांक कळीत आसा? कित्याक शिसांक कळीत आसा? माचवे चलोवच्यांत निपूण कोण? जेजू गी. जेजून केदां 2 वच्चिल्या गी. 2 तयार केल्या जावं पुरो जुजे सांगाता मेळून. रुकाड्याची 2 तयार करून दिल्या कोण ना. पूण त्या सरोवरांत त्या दर्यांत केदाळे 2 चलयले वच्चिले. पळया परिस्थिती पळया. देखून संवसाराची जाणवाय म्हणटा, तुजी तरबेती म्हणटा, तुजो अनुभव म्हणटा, तुजी धैर्य म्हणटा हांव. हें खंयच्याय उपकाराक येना. हांगा मासवो तांचोच मासवो. माचव्यार आसले शिसी तांच्या ल्हानपणांतावन मासवो चलोवन तरबेती जोडिल्ले मात न्ही. हें चलयलें निपूण ते. जेजूय आसा, ते आसात. आनी तितल्यार व्हड एक जड वारें उठलें. जड वारें. सरोवरांत जड वारें वादळ उठलें. आनी लारां माचव्या भितर मान मासवो उदकान बरोवन आयलो. तरी जेजू सुंकाणा सरशी हुशार तकली तेंकून न्हीद काडटालो. आमच्या जिवितांत वादळ पूण जेजूच्या जिवितांत वादळ ना. तो बरोय न्हीद काडना आसा. जेजू मनीस वय की न्ही. जेजू मनीस वय की न्ही. पूण वादळ उठलां. वादळांत हे सांपडल्यात, हे भियेल्यात. पूण जेजू थंय सुंकाणार सुंकाणा सरशी हुशार तकली तेंकून न्हीद काडटालो. ताका भिरांत ना. ताका भिरांत आसले जाल्यार तो तुमची भिरांत धांवडयता. तो भियेल्यार तो तुमकां भियेल्ल्यांक तुम बचाव करूंक शकता. पूण एकलो बुडता उदकांत, बुडतलो भियेला, ताका काडटलो भियेल्यार ताका बुडतल्या काडूंक जाता. कोण काडूंक शकता? कोणाक धैर्य आसा, कोणाक तें कळीत आसा. बुडतेल्याक हांव बचाव करूंक शकता म्हणून न्ही. तो मात उरता वय मग दुसरे उरता ते. आनी हांगा पळय जेजू वादळ येवं दी, भुंयकंपण्यो येवं दी. ह्या सर्वाचेर अधिकार कोणाक? ह्या सर्वाचेर अधिकार कोणाक? सिराकाच्या बुकांत आवस्वर 1:2 आनी 3 ऐका. सिराक चॅप्टर 1 and verse 2 and 3. दर्याची रेव, पावसाचे तेंबे आनी ससनाचे दीस कोण मेजूंक सकत? आकाशाची उंचाय, पृथ्वीची रुंदाय आनी पाताळाची गुंडाय कोण मापूंक सकत? कोण मापूंक सकत? मुखली वळ वास. सगळ्या वस्तू आदी सवी वळ वास. जाणवायेचे मूळ कोणाक उगडापे केला? जाणवायेचे मूळ कोणाक उगडापे केला? तिचे येवजण्यो कोणाक कळीत आसात? एकलो मात्र जाणार आनी बहु भयंकर. तो मात्र बहु भयंकर. आपल्या सिंहासनार तो बसला. सर्वेस्पर्तो ताका सगळें कळीत आसा. वादळ येवच्या पयलीं ताका कळीत आसा की ना? वादळ येतले म्हणून ताका कळीत आसा की ना? ये माचव्यार आसले भियेतले म्हणून ताका कळीत आसा की ना? भियान ताका उलो मारतले म्हणून ताका कळीत आसलें की ना? हें सगळें ताका कळीत आसलें भाव भयणी. जाल्यार तो हें सोडटा, येवंक सोडटा. तुजेर कश्ट येतात म्हणून सोम्याक कळीत आसा. तुका पिडा येता म्हणून सोम्याक कळीत आसा. तुजेर विघ्न अनवर येतात म्हणून ताका पयलेंच कळीत आसा. भियेनाकात. जाल्यार येवंक सोडटा. कित्याक? आकांत तूं ताका वळखालाय गी, तूं ताका उलो मारताय गी म्हणून पळोवंक. देखून ताणें सांगलें कश्ट आमचेर आयल्या वेळा तुजेर दिश्टाव लायता. मेळटलो दैवीक आदार तुजो गळाय नासता. येवंक आसात.
देखून आतां फाटी हांगा माचवय हेर माचवे तांचे सांगात आसात आनी शीस माचव्यांत वचोन आसात आनी सुकाना देगेर उशाचे तकली दोन जेजू थंय न्हिदोन आसा. शिसांनी ताका जागोवन म्हळें, मेस्त्री आमी बुडटाव, तूं कांय खबरेर नाय मो. म्हळ्यार आनी हे बुडटात म्हणून जेजू कळीत नाय आनी हे बुडल्यार आपुणूय बुडता ताका कळीत नाय. पूण आपूण कितें करूंक वता म्हणल्यार ताका कळीत आसा की ना. हांकां भिरांत हो कितें करता म्हणल्यार हांकां शिसांक कळीत ना. पूण आपूण कितें करूंक वता कितें करूंक शकता म्हणल्यार कोणाक कळीत आसा. साबार पुटे हांव सॉल्व करता. तुका साध्य जाल्यार ना ताका साध्य न्ही. हाच्या पयलीं तुका साध्य जाल्यार म्हाका गुणको, तुका साध्य जाल्यार म्हाका दिश्ट दी, तुका साध्य जाल्यार म्हाका उलोवंक ना. साध्य जाल्यार न्ही, ताका साध्य. तुवें खाली उलो मारल्यार पुरो भाव भयणीनो. ताका साध्य. देखून वचूंक काणाचेर बरो न्हीद काण आसा आनी उलो मारी जाय. हे भियेल्ले आनी ताका उलो मारी जाय म्हणून आनी ताणें उलो मारलो. सोम्या तुका कांय तूं कांय खबरेर नाय खबरेर नाय मू. जेजून उठोन वाऱ्याक बेश्टायले आनी दर्याक म्हळें, चुप्प राव. जेदनांनी सोम्याक उठयलो. तुज्या जिवितांत सोमी न्हिदला जाल्यार तुवें ताका उठोवंक आसा. तो आपशांत उठाना. तुजेर कश्ट आयले म्हणून, तुजी पिडा आयली म्हणून, तुका दुस्मान दाट घालतात म्हणून, तुका कनप्यासारे दोस्ता म्हणून तो आपशांत तुजे सशी येना. कितें जालें पुता म्हणून येना. तुवें ताका उलो मार आयकता हांव लागींसर वेंगतलो हांव, मुखासर येतलो हांव, तेंकर रावतलो हांव. उलो मार आयकता हांव लागींसर वेंगतलो हांव, मुखासर येतलो हांव, तेंकर रावतलो हांव. आतां आयका मार्काच्या आनी तेंचे रावय त्याच मार्काच्या शुभ वर्तमानांत अवसर 6:40 आनी 5 तावन ऐका. थंय आनी एक कितें वादळ उरता सरोवरांत पूण जेजू शिसां समें आसना. ऐका थंय मार्क चॅप्टर 6:45 मुखार वाचा. जेजू उदकाचेर चलता उपरांत आपूण लोकांक घरा धाडटाना लोकांक घरा धाडला जेजून. शिसांक बेगीनच माचव्यार सोडून आपूण पावचे फुडें बेतसायदाक पावोंक शिसांक सांगता तुमी माचव्यार वसा. हांव कशेंय पावता, तुमी माचव्यार वसा, बेतसायदाक पावा. जेजून ताकीद दिली. लोकांक दंड जातस तो मागणें करूंक म्हूण दोंगराक गेलो. आनी ह्या लोकांक धाडलें ताणें, शिसांक माचव्यार धाडलें ताणें आनी मागणें करूंक म्हूण जेजू दोंगराक गेलो. धरणीर काळोख पडोंक जाताना मासवो मदें दर्यांत पावलो. हे माचव्यार वचून आसात. मासवो दर्यांत मदें पावला. तो एकलो मात्र तडीर आसलो आनी जेजू मागणें करून देंवन दोंगरांत देंवन आयला आनी तडीर उबो रावला. वारे विरोध वाळटले जाल्ल्यान आपणाचे शीस वोले काण मासवो वचूंक कश्ट जातले ते ताणें पळयले. जेजून पळयलें. देखून हांगा पळया जेजून पळयलें. हे वचितात आपले कितें म्हणटात दोनी वाले म्हणटात ताका. कितें वाचलें तुवें? आपणाचे शीस ओले काण मासवो वचूंक कश्ट जातले ते ताणें पळयले. ताका वाले म्हणटात गी. देखून दर्याचेर चलोवन तो तांचे सरशी आयलो. जेजून पळयलें. आतां धाडलें कोणें तांकां? पळयलें कोणें? पळयलें आपणांत पळय आपले शिस्तांनी उलो मारूंक ते पयस आसात ना जाल्यार जेजू पळयता आनी तांचे सरशिल्यान मुखार वेता. मुखार ऐका तांचे सरशी वचना तेणेंतल्यान तो पाशार जाता. ऐका तवळ फांत्याची 3 वरां जातीत. तांकां तो उतरोवन विचार आसलो. तांचे सरशी हांकां पळोवनी कित्याक तांणी पळोवना जेजूक. जेजून हांकां पळयलें. जेजून पळयतलें जाल्यार तांच्या बगलेन म्हणल्यार बरी लागशिल्ल्यान तो वेताना. तो उदकाचेर चलतलो ते पळोवन ते काय मेल्ले म्हूण चिंतून तांणी बोब मारली. पळयान गी थंय वळखोंक नात. कित्याक म्हळ्यार आसात वयगिनी हे 2 वचून हे आयल्यात. जेजू काडूंक कोणी आसात गे? 2 आसा गे थंय. आनी एक 2 तांणी दवरल्या जेजू काडूंक. तरी तांच्या मतींत आसा की जेजू उदकार चलोवन येतलो म्हणल्यार तांच्या मतींत आसा की. आनी जाल्यार तांच्या मुखारच एकलें दिश्टी पडल्यार ते कितें म्हणटात? मेल्लें कोण ना म्हणून, भूत कोण ना म्हणून. कित्याक सगळ्यांनी ताका पळयलो आनी ते घाबरले. पूण तो तक्षण तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो, भिये नाकात. जेजून खाल एक उतार सांगलें. ह्या सप्त्यान भावा भयणीनो
ते भियेनाका तुमी आयकलां न्ही भियेनाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा तें गायन केल्लें याजाक बाबान फादर बॅप्टिस्टान वय मू ताकाच तें कंतार परत परत आयकून साबार जाणांक तांच्या आकांता वेळार कश्टां वेळार खंयची बेजरा वेळार तेंच कंतार जायत्यांक फॉरवर्ड केल्ले आका भावान भयणीन हांव नेना ह्या भावाक याजाक भावाक बरी एक मेसेज घाल्या तुमी अशें गायलां की ह्या कांता वेळार खंयची बेजरा वेळार हें कंतार इतली कितें म्हणटात आमकां बुजोवन दिता गे धैर्य दिता गे दीस इज माय बेस्ट एंड द फेवरेट सॉंग म्हणून तशें ताका फॉरवर्ड केल्लें ताणें म्हाका फॉरवर्ड केलें फादर जेरी हें तुमचें काम हें तुमी तयार केल्लें ही शाबासकी तुमकां फावो म्हाका ताणें फॉरवर्ड केलां तें कंतार तुमी आयकलां म्हणून भियेनाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा भियेनाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा मुखार तूं सर धरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो मुखार तूं सर धरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो सांगात भियेनाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा भे तुका दिसताना कंत तुका भोगताना भे तुका दिसताना खंत तुका भोगताना एक सुरो आसून कोणून सुनासतना सर्वांनी सांडून उदास जाताना केदीस सांसोना हांव केदीस सांसोना केदीस सांसोना हांव केदीस सांसोना भियेनाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या हें कंतार हांवें घडयल्लें जेन्ना म्हजेर विघ्नांवर आयिल्लीं तेन्ना जेन्ना म्हाका एक सुरपण भोगलें तेन्ना जेन्ना सगळ्या संवसारान म्हाका सांडलें हें सैऱ्यान दैऱ्यान सांडलें कुटुंबाच्यान सांडलें तेन्ना ह्या एका कंतारा वरवीं बाबा न्ही म्हज्या काळजांतलीं भोगणां मात्र न्ही हें म्हजीं कितें म्हणटात म्हज्या जिवितांत सोम्यान केल्ली विजमितां सरी अद्भुतां ताणें हात धरून उखल्लो हांगा सरस्वत जेजू कितें म्हणटा आपल्या शिसांक धैर्य घेया हांव तो भियेनाकात धैर्य घेया हांव तो भियेनाकात आज हें उतार तुका आनी म्हाका हांगा आसल्या हर एकल्याक आमकां धैर्य दिता इसायाच्या बुकांत वचो 40 आनी 3 वळू 2 आनी 3 कितें म्हणटा आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 2 तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवें आसतलो नयनांतल्यान वेशी जाल्यार तुका बुडोवच्यो नात उज्यांतल्यान तूं सलशी जाल्यार तूं लासून वेसोनाय उज्याच्यो जिबो तुजे भस्म करच्यो नात आज साबार जाणां म्हणजे चिंता वाटना म्हणून न्ही सगळ्यांक अंत जालें म्हणून दोरी सोदता बांय सोदता आनी कहलें हें खंय वीक सोदता कोणाचो दिजे पयल्या रितीर म्हणून इंग्लीश रितीर जाताले एकलो भाव थंय येयल्लो आनी त्या वरवीं तो मलेशियन काम करनासलो एका टिंबर कंपनींत काम करनासलो आनी तें काम करनासतना थंय जाल्ल्या गणिता वरवीं तो कंती हें जावन कितें म्हण पिसांतूर जावन तो नाका म्हणून थंयच मलेशियन तेका रानांत जीवघात करूंक वताना तो गेल्लो तो जीवघात करूंक आनी वचून तो रूख सोदतना खंयच्या रुखार वचून दोरी घालना हें जीवघात करचें म्हणून त्या रुखा सरशी येताना त्या रुखाचे पांटे अशें आसले गे पांटो असो वचून अशें आसले मात ते पांटे तशें आसले न्ही तो त्या खंयच्या एका पांट्याक दोरी घालूंक येताना लागीं वताना त्याच पांट्यार ताका ओमकाळचो जेजू ताका दिश्टीक पडलो रूप ताका दिश्टी पडलो ताणें ते फोटोय मागीर काडून आमकां हाडिल्ले रित्रेक आयल्या वेळार ते फोटो म्हाका दाखयल्ले आमी ते फोटो आमच्या नोटीस बोर्डार साबार दीस घाल्ले ते ताणें हाडिल्ले ते आनी तो थंय जीवघात करूंक येताना ताका मेळ्ळें उतार हांव तुजे खातीर मेळ्ळां तूं म्हजे खातीर जी हें उतार ताका आयकूंक मेळ्ळें उताळो
हांव तुजे खातीर मेलां तूं म्हजे खातीर तें उतर आयकल्या उपरांत तो हांगा येवन तो इंग्लीश रेत्रेक आयिल्लो रेत्रेक आयिल्ल्या उपरांत ताचे वरवीं सुरूच्या इंग्लीश रेत्रेंत आमी पुराय आमचे कितें म्हणटा शिकोवण्यो मागीर रेकॉर्ड करून सुरू केल्ल्यो ताणें आमकां विचारलेल्या खातीर ओत्ताय केल्ल्या खातीर ह्यो शिकोवण्यो म्हाका मात्र न्ही फादर ह्या शिकोवण्यो मारपा सगळ्यांक ते दळात म्हज्यो शिकोवण्यो तुमी जाणात कितल्यो शिकोवण्यो त्या दळा आनी तो आसलो कॅसेटी रुपार खंयसर हांव रेतेरी दिवंक गेलां खंयच्या देशांनी हांव रेतेरी दिवंक गेलां त्या देशांनी त्यो कॅसेट्यो सगळे सेट थंयच्या अबुधाबी जावं दी दुबय जावं दी दोहा कतार जावं दी कुवेट जावं दी या खंय मस्कत जावं दी सालाला जावं दी हर एक कडेन आनी त्या वरवीं आमचें काम करसून गेलें सगळ्यांनी सेट काडून घेतली म्हणजे शिकोवणेच्यो आनी त्या वरवीं तातूंत जमो जो लायव्ह आसा त्या वरवीं काम आमी मुखारसून व्हेल्लें ह्या एका भावान दिल्लें उत्तेजन फादर म्हाका जाल्लें बरेंपण देखून ह्यो रितीच्यो सर शिकोवण्यो तुमी रेकॉर्ड करा म्हण त्या वेळा आमी रेकॉर्ड करून मागीर CD करूंक या कॅसेट करूंक सुरू केल्ली कितें म्हणालो जेजू ताका हांव तुजे खातीर मेलां तूं म्हजे खातीर जियेकस आनी म्हाकाय दिल्लें उतार कितें तूं म्हजें काम कर आनी हांव तुजें काम करतां 2009 जेन्ना म्हजेर आकांत आयिल्लो म्हाका जेजून दिल्लें उतार हें तूं म्हजे खातीर तूं म्हजें काम कर हांव तुजें काम करतां ताजे उपरांत भाव भयणो पळया न्ही हे उतार धैर्य दिवचे उतार देखून हांगा शिसांगी जेजू म्हणटा भिये नाकात हांवूच तो धैर्य घेया देखून आमी म्हणटा म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका पयस करनाका करिना बिलकुल करिना इसायाच्या बुकांत कसलें तुजें जिवीत कसलें तुजी परिस्थिती आसूं दी त्या परिस्थितींत तुका वाटच ना म्हणटाना जेजू कशी वाट करताय का इसायाच्या बुकांत वचवर 3:3 कितें म्हणटाय का Isaiah 43:16 सर्वेस्पर दर्यांतल्यान रस्तो करता दर्यांतल्यान सयत रस्तो करता उदकाच्या लोटांतल्यान वाट करता आनी उदकाच्या लोटांतल्यान तुका वाट करता दर्यांत वाट दिसता की सांगा दर्यांत वाट आसता इस्रायल परजेक तांबडो दर्यो उतरायचो जाल्यार कितें केलें वाट केली कोणें केली वाट कोणें केली सरस्पुरां खाली मोयजेक आदेश दिलो उबार तुजी बेतकाटी दर्याचेर हय मू आनी दर्यो कितें जालो बेतकाटी मोयजेची कितें म्हणटात परवणगी या कितें म्हणटात पदवी कोणाची सरस्पराची हांगा हेच्या शुभ अर्थ म्हणे फाटी ये तुका खबर नांगी म्हणून ते जेजूक म्हणटाना मेस्त्री तूं नीट लायकी तुका खबर नांगी म्हणटा जेजू कितें करता जेजून उठून वाऱ्याक ताणें बेश्टायलें आनी दर्याक म्हळें चुप राव थंड जा आनी जड वारे रावले कित्याक दर्यो चुप जालो कित्याक दर्यो चुप जालो कित्याक वारें रावलें कोणाक पदवी आसा दर्याचेर सारका संवसाराची पदवी कोणाक आसा सगळ्या सृश्टीचेर पदवी कोणाक आसा जो संवंजला वस्वर 1 आनी ओळ 3 कितें म्हणटा रचलेल्या हर एका रचनेन ताजे तावन जीव जडलो म्हणटाना कितेंय तुवें रचलां तर या तुवें कितेंय तयार केलां जाल्यार ताजेर वयकीन कितेंय तयार करा तयार केल्ल्याक ताजेर अधिकार आसा करिनातल्याक आतां तुमी रांदतात रांदलेल्या केलें मीठ उणें आसा सड आसा रांदलेल्या कळटा की रांदिनातलेल्या कळटा तुवें केल्लें समान म्हणून हांवें ताका इल्लें सरचे बसचें आनी मिठो घाल आनी कालें मीठ घाल आनी कालें समात आहे पळया न्ही मात्र न्ही तें आतां इल्लें थोडे बटी खार जाल्लें तें आतां खारसान काडीत जाल्यार आनी सगळ्यांक रुचचे बरी करीत जाल्यार कोणाक कळीत आसता कातेल्यांक कळीत आसता की रांदतेल्या कळीत आसा रांदतेल्या कळीत आसा बटाटे कातरून घालीचे हय मू नाजाल्यार तरणी पोपायस इल्ली की कुटके करून घालीचे आपशन मीठ वता गुत्ता ना तुमकां जाल्यार म्हजे अडचणी येवन शिका हांव सांगता मास उकोड नाले कट्टी असो कुटको थंय सांगता वय तो कट्टी म्हणटा की तुजे वरनी हांव घट मोव जाता की तुका मोव आसल्यार घट जाव आनी की घट रावलाय म्हणून ताका चॅलेंज करता कितें करून मास मोव पडटा
तुमकां गुर्तू ना गे ही सायकॉलॉजी त्यांच्या भाशेन ती उलयतात. देखून आज भाव म्हण हांगा पळय कितें बरयलां सर्वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्ल्यो आणि रचलेली खंयचीच वस्तू ताची विणे आयलेली ना. देखून दर्यो कोणे रचल्लो संसाराचे रचन जाले देवाच्या उतरां उजवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या एकाच फांकलो काळोख संपलो ताच्या एकाच दर्यो केलो न्हंयो जाल्यो देवाच्या त्या उतरां दोंगोर जाले पालखी जाली सोबी जालो संसाराचे रचन जाले देवाच्या उतरां उजवाड फांकलो काळोख संपलो एकाच उजवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या ही उतरां तुमी नियाळ करीचे. ताजी एक उतार पुरो तुज्या जिवितांत आयिल्लो काळोख धांवडावंक आनी तुज्या जिवीत परत उजवाडाचें करूंक एक उतार पुरो. आनी हांगा जेजू उरता आनी दर्याक बेश्टयता दर्यो शांत जाता आनी वारें. जेजू तांकां म्हणालो तुमी इतले बिजूड कित्याक तुमकां बावार्थ ना. बावार्थ कोणाचेर उदकाचेर गी दर्याचेर गी माचव्याचेर गी ओल्याचेर गी आपल्या अणभोगाचेर गी कोणाचेर. आज आमी कित्याक म्हळ्यार भाव भयणीन आज आमी कित्याक थंड पडल्या आमी कित्याक सोलवल्या म्हळ्यार आमचो भावार्थ आमच्या जनुयाचेर आमचो भावार्थ आमच्या सक्तेचेर आमचो भावार्थ आमच्या भलायकेचेर आमचो भावार्थ आमच्या पयशांचेर आमचो भावार्थ आमच्या वळखीचेर. म्हाका ताची वळख हाची वळख तो आसा वो आसा ना हें सकट खंयच्या उपकारा पडना. तांकां तरबेती गरज नातली कित्याक जल्मात हांव ते दोन वचून कितलेंय कसल्या परिस्थितीन जाल्यार तांकां कशी दोन वचची जे कशी ती कंट्रोल करची म्हळ्यार तांकां कळीत आसलें वय मू जाल्यार तें कांय उपकारा पडोंक ना. देखून तुजो म्हजो आमचो भावार्थ कोणाचेर तुजेर हांव फात येता जेजू मोगाळा तुजेर हांव फात येता जेजू मोगाळा कश्टांची मोडां म्हजे आयल्या वेळार तुजेर हांव फात येता जेजू मोगाळा. तुजी फाती न्ही ताजेर भावार्थ ताजेर विश्वास ताचेर दवर. तो तुका सांडचो ना तो तुका सोडचो ना. तेच इसायाच्या बुकांत वचो 43:3 कितें म्हणटा ऐका खाली दर्यांतल्यान मात्र न्ही तुका मारो करतलो ऐका अरण्यांतल्यान सयत तुजें जिवीत अरण्य जालां. खंय कितें म्हणलें तुका समजना कितें करचें म्हणलें तुका कळना. ऐका तेन्ना ऐका पळया हांव एक नवें कार्य करता. Isaiah 43:19 आतांच ते उजवाडा येता उजवाडाक येता तुमकां ते दिसना गाय वय अरण्यात हांव एक रस्तो करता अरण्यात सयत हांव एक रस्तो करता सुके करडे भुंयत न्हंयो उपजयता आनी सुक्या करडे भुंयत हांव न्हंयो वळाशें करता. मरुभुमींत न्हंयो वळाश्यो करता. उदक नातल्या कडेन उदक उपजाशें करता. हें कोणा साद पूण आज आमकां तो भावार्थ ना. जेजू तुका हें साद शुन्य जाल्लें झिरो जाल्लें तुजें जिवीत परत परत्या शिकोवन तुमी आयकलां ल्हानसो कोंबरो देवदारचो ल्हानसो कोंबरो उन्नत पर्वतार दवरतालो आनी तो ल्हानसो कोंबरो कितें जालो व्हड एक देवदार रूख जातलो जायते फांटे येतले आनी फांट्यांचेर जायतीं सुकणीं येतलीं मातूय जायतीं फळां जातलीं वय की न्ही. ल्हानशें जेजूच्या हातान तो पडुल्ल्या वेळार तो ल्हानसो कोंबरो कसो व्हडलो एक देवदार रूख जाता तशें तूं आनी हांव झिरो जावन सोम्याच्या हातान पडुल्ल्या वेळार तो तुका आनी म्हाका आमकां हिरो करता. तितून पर्यंत तुवें संपूर्ण हांवें सांगलां तुवें सगळें होगडावन न्ही तुवें तुजो भावार्थ जेजूचें होगडावंक नाय तर कांयच तुवें होगडावंक नाय. साक सावन तुवें केल्लें सगळें तुवें पुराय तुज्या इकमतेन तुज्या काळजान वयन तुज्या काल म्हणटात आनी हें तुज्या संबंदा वरवीं तुज्या काल वळखी वरवीं आनी तुज्या इन्फ्लुएन्सा वरवीं आनी तुज्या पदवी वरवीं अधिकार कितें तुवें केल्लें सगळें होगडायलें रे. तूं झिरो जावन जेन्ना जेजूक तूं धरताय
भावार्थान ताका उलो मारताय तू कांय होगडाय नाही. काल सांगू ना कालच्या तू शिकून येत जॉबान सगळें होगडायलें पूण ताजो भावार्थ ताणें कोणाचेर भावार्थ देखंत आमचो भावार्थ ताचेर हांगा जेजू म्हणटा उण्या भावार्थाचे न्हू कित्याक तुमी भियेल्यात. पूण ते भोव चड भियेले आनी एकामेका म्हणाले हो कोण जायत वारे आनी उदक लेगून ताच्या उतराक काल जाता. सकट ताका काल जाता सगळ्यो रस्न ताका काल जायची. कोलोसाकारां पयल्या पत्रांत अवस्वार 1 आनी वळू 17 मुखार ऐका हर एका रस्न्यान ताका काल जावंक आसा. कोलोसाकारां पयल्या पत्रांत अवस्वार 1 वळ 15 वास. तस प्रतिरूप अदृश्य देवाचे प्रथम जनित सर्व रत्नामध्ये ताचे ते सर्गींची आणि पृथ्वेची दिसतात ती आणि दिसनातलेली सर्व रचना सिंहासना स्वामित्व अधिकारी आणि प्रभुत्व देवान रचली. सर्व रचना जावचे पहिले तो आसलो. रचना जावचे पहिले तो आसलो. सर्व वस्तू ताचे मारिपात अस्तित्वांत आसात. तो समस्त कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेचे आरंभ वा पहिले फळ जिवंत जाल्ल्यांचे सगळं ताचे ते सगळं रचनेचे ताजो अधिकार. जेजू पदवेदार ताचो अधिकार सर्गा संसारा सदा सर्व. जेजू पदवेदार ताचो अधिकार सर्गा संसारा सदा सर्व. दर्यो गाजोता सूर्य लासोता ताराला राणी ताची मै. दर्यो गाजोता सूर्य लासोता ताराला राणी ताची मै. हालेलुया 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 हालेलुया. ध्यानाने मागण्या मानाने गौरव देव्या सदांच ताका आमच्या राया. ध्यानाने मागण्या मानाने गौरव देव्या सदा ताका मान दिया गौरव दिया ताची स्तुती करा. ताजेर तुमचो भावार्थ बरसपाचो विश्वास दवर आनी पळया कांयच उणें. कितले लारा येवन दीत कितेंय जावं दीत सगळें ओमतें उदाहरण जाल्यार कांय फरक पडना. तुजो भावार्थ कोणाचेर जेजूचेर. देखून सांत पावलाच्या जिवितांत कितें सगळें जावंक ना एक घडी उडास काडयात. त्या दळ आमकां इतलें धैर्य मेळटा. कोरिंथीकारांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वार 11 वळ 23 तावन ऐका. 2 Corinthians chapter 11 verse 23 ऑनवर्ड्स ताजे पयलें आसा तो ताज्या अस्कत काय विशयां ती वटपण उलयता. तो हेरां सांगता म्हणटा ते जुदेव तर हांव जुदेव ते शिस्त जाल्यार हांव शिस्त ते आपोस्तल जाल्यार हांव आपोस्तल तें बरें उलयता. तें आमकां गरज ना पूण ताच्या जिवितांत आयिल्ल्या आखांत वेळार तो कितलो धैर्यादी जाता. कित्याक जाता ऐका. कोरिंथीकारांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वार 11 वळ 23 तावन. ते क्रिस्ताचे सेवक प्रतिभ्रष्ट जाल्ल्या मनशा बरी हांव उलयता सो दिसता. देखून हांगा क्रिस्ताच्या सेवेंत आमी सक्कट आसा देखून एकामेका आमी सांगचे आमी सक्कट सोम्याच्या सेवेंत आसा जाल्यार असलें धैर्य पावलाक आसलें तेंच धैर्य तोच भावार्थ तोच विश्वास तोच बरोवसो तीच पत्तेनी तुका आनी म्हाका आमकां आसूंक जाय. हांव तांचे प्रास अदीक क्रिस्ताचो सेवक. पळया न्ही देखून ही उर्बा कशें येयली आपळे सरस्वराच्या दालबाराच्या सरस्वराच्या उर्बेन तो बरयल्लो. ही उर्बा तुका आसा जाल्यार पावलाकी तीच उर्बा आसली. देखून तो कितें म्हणटा हांव क्रिस्ताच्या हांव तांचे प्रास अदीक क्रिस्ताचो सेवक. देखून हांव तांचे प्रास अदीक क्रिस्ताचो सेवक. तांचे प्रास जायते चड हांव वावुरला. चड हांव वावुरला. तांचे प्रास चड पावटी बंदेन पडला. कितले तांचे प्रास चड जायते फावटी हांव बंदेन पडला. लेखनातले मारावे केल्यात कितलेशे पावटी. तिके चिंतून पळया. देखून हांवें सांगिल्लें न्ही एक दाखलो तुमकां दिलो सकाळी सकाळी एकली आयिल्ली कश्ट सांगूंक तुजे कश्ट तेच्या उपरांत म्हजे कश्ट तिका सांगले ओ तुमचे कश्ट म्हजे न्ही चड म्हणजे कांयच न्ही बाय म्हळें पावलाचे कश्ट वाचून सांगले तिको अयो ते कश्ट तुमकां येवंचे नाकात म्हणाली. ते कांयच न्ही बाये जेजूचे कश्ट सांगतना ओ पावलाचे कश्ट कांयच न्ही. आतां समजलें मू हेरांचे कश्ट आमकां कळटना समजतना आमचे कश्ट कांयच न्ही. हेरांचे वाजें चड आमचे वनी जड म्हणटाना आमचे वाजें कितलें हाडू म्हणलें आमकां समजता. वास मुखार. कितलेशे पावटी मरोन वाचला. कितलेशे पावटी हांव मरोन वाचला. सुदैवा लागचे 39 मार 5 पावटी हांवें केल्यात. पळय ताका मारला कोटदानी
3 पावटी म्हाका रोतांनी मारला, रोतांनी मारला, 1 पावटी म्हाका फातरायला, पात्रायला, 3 पावटी म्हजें तारू फुटला, वय दर्यांत तारवांत पळय पयन करता 3 पटी तारू फुटोवन तो दर्यांत पडला. 1 रात आनी 1 दीस दर्याच्या उदकांत हांव उरला. हा पळय आनी जायत्या म्हज्या हांगा एका घडये शिस बोब मारताले, एका घडये ते एकलो न्ही आनी तांच्या बरोबर दुसरे माचवे आसात वय मू वो बुडल्यार ते तांच्या बचाव घेतात की ना. आतां एक बुडली म्हणटाना थपच्यान हांगा कोस्ट गार्डाक तांणी मॅसेज दिली म्हणटाना हेलिकॉप्टरां येयली दुसरो दोनी शिपाय येयली की ना. आनी हांगा वडोल तुमी आयकलां तांचो माचवे मात तांचे सांगात दुसरे माचवे आसले वय मू. जाल्यार हे बी येयल्यात तरी आनी कितलें बियेस जाय आसलें कोणे. 1 रात 1 रात आनी 1 दीस दर्याच्या उदकांत हांव वय दर्या मदें तो आसलो एकलोच. जायत्या म्हज्या पयणांनी म्हजे वयर आयिल्ले आपाय कितले म्हूण सांगचे. कितले आपाय ताजेर आयल्यात 1 पटी न्ही 2 पटी न्ही. आनी आमकां 1 पटी कितें जाल्या वेळार आमी आमचो भरवोसो सांगता बावार्थ सांगता कितें एक हें जालें घडीत घडलें आमच्या जिवितांत. इल्ली नालिसा इल्ली कितें लज इल्ली अवमर्याद आमी सांगता पळय हांगा कितें जालां पळय. आपाय आवरांचे, आपाय आवराचे, आपाय सोरांचे, आपाय सोरांचे, आपाय म्हज्या देशी लोकातावन, आपाय हेर जातीच्या तावन, आपाय शहरान, आपाय राना मोल्यान, आपाय दर्यान, आपाय गांवांतावन. तेंचो कंतार तुमी आयकतात न्ही. कोंतो म्हाका जेजूच्या मोगातावन वेगळो करूंक सकतलो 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 सांगतो म्हाका कोंतो तुका जेजूच्या मोगातावन वेगळो करूंक सकतलो सांगतो म्हाका कोंतो तुका च्या मोगातावन. आपाय जावं शिपाय जावं संवसार जावं देंवसार जावं हंकार जावं तालवार जावं भांगार जावं श्रृंगार जावं सबचेनान म्हाका पयस करूंक जेजूता. असले आपाय ताका आयिल्ले कितले आयले पळया. आनी कसले आपाय आयले. वावटी बरीत वावर करून कितल्योश्यो राती न्हीद कळोवन बुकेन आनी तानेन सबार उपास काण हिम तोडवून आनी पांगरण नासतना उक्तो पडोवन हांव जायतो कश्टला. देखून भाव भयणी आमचेर आयले कश्ट कांयच न्ही. नेमके दाळ तुमचेर कश्ट आयले कंत बेजार आयले सोम्या खातीर तुमकां कितें सोसूंक पडलें आयकोंक मेळ्ळें ही वो आवस्वर वासा उडास जरा कोरीन नारांबिल्ल्या पत्रांत आवस्वर 11 वासा ते दाळ तुमकां इल्लें धैर्य मेळटा. काल न्ही पोरस एका भयणीन गोंयांत म्हाका एक विडियो धाडला. ताका त्या बाबाक हात नात पांय नात, एक पांय मात्र आसा वय. वो विडियो पळयल्ल्याक तांचे कश्ट कांयच न्ही म्हणून मागीर कॅप्शनीन दिलां. वो एक विडियो पळयल्यार तुमकां कळटा. तशे चायनी सुमार विडियो आसात. हात पांय नातले आवय कशें सगळीं कामां करतात, कशें आपल्या भुरग्यांक सांबाळटात, कशें सगळीं घर सांबाळटात. तर ते आमी पळोवंक गेल्यार ते दाळ आमकां साबार जाण आसा. तुमी जाणात न्ही आमच्या बेलतांगडची एकलें भयण साविता म्हणलें एकलें भयण ताका हात नात वय मू. ताणें पांयान बरोवन डिस्टिंक्शन जोडलां वय कितें. आज आमकां साबार जाण आमी दोळे उक्ते करून पळयल्यार कितले जाण आसा. आनी पोर एक विडियो पळयला हांवें तो हें करता ताका एक व्हीलचॅरा बरी व्हीलचॅर केला आनी व्हीलचॅराक आनी एक मुखार तें एटॅचेबल बायका बरी तयार करून दिला. ताका पेंगटा सकयल बॉल ना. तो हें करता तो हें सप्लाय करता कळ्ळें तें घरां घरांनी तुमी ऑर्डर करतात फूड झोमॅटोच्यान तूं वावर करनासा. घरां घरांनी वचून तो झोमॅटोची ऑर्डर घेवन वचून ताका पळयल्या वेळार आमकां हात पांय आसल्ल्यांक बॉल आसल्ल्यांक भलायकी आसल्ल्यांक आमकां लज बगाजे. पूण आमकां इल्लेशें हें जाताना आमी परतून कंप्लेन करता हें समाना तें समाना. देखून तसले कोणी पुरपुरते आसा जाल्यार तांकां पयलीं आस्पत्रेक आपोवन व्हरा. न्ही डाक्टरा मेळूंक न्ही एरपिडेस तांकां पळोवंक ते जाल्यार तांकां समजता. नाल्यार तांकां नर्सिंगाक धाडा न्ही. नर्सिंगाक गेल्यार तांकां सम्मा कळटा एक एकल्याचे दुसऱ्यांचे कश्ट पळयतना आमचे कश्ट कांयच न्ही म्हणलें बगता. हांगा सांपावलाक तेंच सांपावला वळखल्यार ताच्या सोम्याच्या 7th आसल्ल्यांक आमकां कश्ट आयल्या वेळार दुस्मान उब जाल्ल्या वेळार कांयच न्ही म्हणून आमकां बगा जाय. एका मुखार कितें ह्या आनी हेर कश्टा शिवाय म्हाका आसा दिसपट तोबार म्हणजे सोमेस्त पवित्र सभांचो हुस्को. पळय इतले कश्ट आयले रे तो म्हणटा म्हाका आसा एकूच हुस्को सर पवित्र सभांचो हुस्को. आनी कितल्यो पवित्र सभाचो सांबाळटालो कितल्यो पवित्र सभा एफेस घरांक कोरीन घरांक गालात घरांक फिलिपी घरांक मागीर हांगा तेसलोनिका घरांक एब्रेवांक कोलसे घरांक तिमोतीक
तितू साक सबार कडेन साबार पळय साबार तो सांबाळून आसलो उरल्या शिसा विशांत आमकां कांय आयको मेळना इतले कश्ट ताजेर येवनी जितलो तूं सोम्याक लक्षलो तितले कश्ट तुका येतात तुजो भावार्थ तुज्या भावार्थाची परीक्षा तुज्या समर्पणाची परीक्षा देखून आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकुया त्यास पावलान कोरिंदकारां बरोवन कितें म्हळें कोरिंदकारां पयल्यान दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 5 आनी वळ 14 ते 17 क्रिस्तच्या मोगान आमकां आरावन धरल्यान हें गरजेचें क्रिस्ताच्या मोगान तुमकां आरोवन धरलां जाल्यार आमची दिश्ट जेजूचेर आमचो हुस्को जेजूचेर आनी ताजो हुस्को आमचेर क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरोवन धरलां जाल्यार सोमेस्त मनशा पासत एकलो मेला जाल्यार सगळां मेल्यांत म्हण जालें ताज्या मोगान तुका आरोवन धरलां जाल्यार न्ही तुजी सेवा एकल्या खातीर न्ही वडोली भावान सांगलें न्ही तुजी सेवा एकल्या खातीर न्ही जेजू एकल्या खातीर मेलो की सगळ्यां खातीर मेलो सगळ्यां खातीर वय मू तुजी सेवा एकल्या दोगां खातीर की सर्वां खातीर सगळ्यां खातीर सोम्याच्या मेटांनी चलचें म्हळ्यार ताजो पाटलाव करचो म्हळ्यार तसो जसो हांवें तुमचो मोग केलो तुमी एकल्याचो दोगांचो मोग करा म्हळ्यार घेता न्ही एकामेकाचो तुमी मोग करा गांवतांत रावा मुंदासून वरा दर्जाया ते काम देखून आमच्या दैवीक मिसावांचे उद्देशीत तुमी पळया आमच्या वेबसायटीचेर टू कंटिन्यू विथ द मिशन ऑफ क्रायस्ट जेजूचे मिसांव मुखारसून व्हरचेंत दैवीक मिसांव संस्थेचें काम सुरू हांवें तें नांव दिता न्हू हे मिशनाचें जाल्यात म्हणाले साबार जाणांनी कथोलिकाच्या कुटुंबाच्यांनी सैऱ्यांनी तो आतां मिशनाचो जाला डिवायन मिशन सोसायटी म्हण नांव दिलें न्ही तांकां कोंकणींत ते दैवीक मिसांव म्हणल्यार समजना तांकां जेजूचें मिसांव म्हळ्यार समजना तांकां म्हळ्यार आमच्या थंय फेरारांत थंय गंजे वाट्याक हें आसली मिशनाचें आसलें त्या दाळ ल्हान प्रयत्न त्या दाळ तो म्हज्या कानांत पडला ते मिशनाचें म्हणून म्हाका आतां कळटा मिशन म्हळ्यार कितें म्हणून मिसांव म्हळ्यार कितें म्हणून मिसांगचें मिसांव न्ही देवाचें उतर परगट करचें जावन आसा खरें मिसांव आनी जावन आसा खरें लिसांव देखून हांगा सांपाल कितें म्हणटा कोरिंदकारां बरोवन क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरोवन धरल्यान सोमेस्त मनशा पासत एकलो मेला जाल्यार सगळां मेल्यांत म्हण जालें जियेतेल्यांनी देखून वो मोग तुवें आपणायलाय तर तूं क्रिस्ता खातीर जियेत वय जाल्यार सांपाल म्हणटा न्ही रोमाकारां बरोवन अवस्वर 14 आनी वळ 8 रोमन्स चॅप्टर 14 वर्स 8 कितें म्हणटा सांपाल आमी जियेतांव जाल्यार ते सोम्या खातीर आमी मरतांव जाल्यार तेय सोम्या खातीर तशें आसता जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचींच पळया न्ही आनी हांगा कितें म्हणटा परत तो सांपाल कितें म्हणटा कोरिंदकारां बरोवन जियेतेल्यांनी ह्या फुडां आपणा खातीर जियेवचें न्हय पगार आपणा खातीर मेलो आनी उपरांत जिवन जालो ताचे खातीर जियेवच्याक तो सोमेस्तां खातीर मेलो देखून हांगा आसलें हर एकल्यानी हांव कोणा खातीर जियेता म्हणजे आवय बापाय भाव भयणी खातीर बायले भुरग्यां खातीर गी न्ही भाव भयणी न्हू जेजू तुज्या खातीर मेला वय जाल्यार आमी कोणा खातीर जियेचे हांवें उडोवन सांगलें तो भाव जुगात करूंक गेलो ताका कितें आयकोंक मेळ्ळें जेजून कितें म्हणलें हांव तुज्या खातीर मेलां तूं म्हज्या खातीर आज जेजून मरोन तुका म्हाका जिवीत दितला जाल्यार आमी ताजे खातीर न्ही ताजे पासत कोणा खातीर तो मेला सगळ्यां खातीर आमी जियोवचे खातीर कोणा खातीर तो मेला तांच्या खातीर सर्वां खातीर आमी जियोवचे खातीर आतां कोणा खातीर तो मेला कोणा खातीर तो मेला एकल्या दोगां खातीर गी क्रिस्तांवां खातीर मात गी देवान संवसार इतलो मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक धाडलो कोण ताका सत मानता तांचो ताका सत मानतल्याचो नाश जायना म्हणल्यार अर्थ कितें सगळ्या संवसाराक बचाव करूंक तो आयिल्लो भाव भयणीन देखून तुका ताणें बचाव केला जाल्यार तुवें आतां सगळ्यां खातीर जिवंक आसा हें मिसांव खाली थोड्यांक मात्र न्ही जावं पण आतां कोंकणी भास येतल्यांक वय की न्ही हांव सदांय उठोवन युट्यूबार कंतरां घालता नाजाल्यार थोडे फावटी शिकोवन घालता आनी हांव पळयता सकाळीं हिंदीन ती कंतरां आसली बऱ्यांतली बरी कंतरां आनी हांव पळयता थंय वेदीचेर आसा सुमार जण
वेदीचेर सुमार 20-25 जाण आसात इतले आंतुकांत म्हणटात सोम्याच्या मोगान भरलेली आनी ते मुखार हॉलांत आसात हजारांचे हजार चले चलयो तरणाटी आणि अशी ती सगळ्यां सांगाता म्हणून गायन करतात गी उर्बेन गायन करतात गी संतोषान मात्र भावार्थान ती ज्याच्या मोगान ती गायन करतात गी काळीज भरता पळयतना तेदा म्हणजे मतींत आयलें आमी थोडे फावटी चिंता कावले हांगा मात्र ना सगळ्या संवसारार जायतो लोक जायत्या बसांनी सोम्याक वळखून ताची स्तुती करनासा सेवा करनासा ताका परगट करनासा वर्त्या मोगान ताची सेवा करनासात भाव भयणीनो तें पळोवन आमी शिकायचें आमकां जावं पळय त्या काळार आतां केरळांत म्हणजे केरळांत ती भाव भयणी खंयच्या भाशेंत तामिळनाडांत खंयच्या भाशेंत सगळ्या आंध्रांत खंयच्या भाशेंत आमच्या कर्नाटकांत खंयच्या भाशेंत पूण आमकां हांगा मंगळुरांत खंयच्या भाशेन तितलेंच आमकां कोंकणींत आयको मेळटा मात्र न्ही आमकां सारकें समजून मेळटा मात्र न्ही आमच्या कोंकणींत आमकां कितें मेळ्ळें कोंकणी कळीत आसल्यांक आमी तें जिवीत आमी जोडून दी जाय जावं इंग्लिशांत आमकां दिवंक जायना कन्नडांत आमकां दिवंक जायना आनी खंयच्या भाशेंत आमकां दिवंक जाय तें दुसऱ्यांक सोडला कित्याक तांचे खातीर जेजूत विस्तागिना तांकां जाय जाल्ल्यान खंडीत विस्ता देखून हांवें सकट भाशेन हांवें क्लोज जायचें म्हळ्यार जायना देखून सो आज हांगा तो आपणा खातीर मेलो न्ही तो सगळ्यां खातीर मेलो देखून आमी कितें करचें ह्या फुडा आपणा खातीर जियोवचें न्हय बगार आपणा खातीर मेलो आनी उपरांत जिवन जालो ताचे खातीर जियोवच्याक तो सोमेस्ता खातीर मेलो देखून ताचे खातीर जियोवचें म्हळ्यार सोमेस्ता खातीर आमी जियोवच्याक आमचे खातीर तो मेलो देखून ह्या फुडा रक्तमासाचे स्थितीगती प्रमाणे कोणाकच आमी मोल बांदिना वडोली सांगलां तुमी आयकलें म्हणून वडोल भावान सांगिल्लें कोण भाव कोण भयण कोण आवय कोण बापय कोण आज संवसारी संबंद दवरून आमी जियेल्या सोम्याचें काम करूंक जायना भाव भयणी देखून जेसून म्हळें न्ही गे आवयक बापायक बाबाक भयणीक बायलेक भुरग्यांक आनी आपणाक कोण सांडिना तो म्हजो शीत सांगूक लुका समाजेला वस्वर 14:25 एक फावटी वाचून काड लूक चॅप्टर 14:25 एक दीस लोकांचे ओड जमे जेजूच्या पाटल्यान वेतले तवळ पाटी घेवन तांकां तो सांगी लागलो जर कोणी म्हजे चडशी येता पूण आपल्या आवय बापायक बायले भुरग्यांक भावा भयणीक आनी आपणाकच पाट करिना आज कितें म्हणल्यार आमी संवसाराक मुखार दवरला संवसारान मुखार दवरला संवसार संबंद आमचे मुखार दवरला आवय बापय भाव भयणी बायल भुरगीं म्हणून देखून आज सोम्याचें काम करून सबार जाण अडकळ मात न्ही तूं ह्या कामांत सेवेंत भागीदार जावं की जायत्यांक अडकळ हो ना म्हाका कुटुंब आसा म्हाका बायल भुरगीं आसात भुरग्यांक शिकोवंक आसा तांकां सांबाळूंक आसा पण हांगा कितें वाचलें तुवें ह्या फुडा जियेतेल्यांनी ह्या फुडा आपणा खातीर तेणी मुखली वळ 16वी वळ देखून ह्या फुडा रक्तमासाची स्थितीगती प्रमाणे कोणाकच आमी मोल बांदिना रक्तमासाची स्थितीगती प्रमाणे मोल बांदचें म्हळ्यार कितें संवसारी संबंद उखलून धरचो संवसारी संबंद उखलून धरून आमी जियेल्या जायना भाव भयणीनो सगळ्यांक संवसारांत आसले आमचे तांकां ह्या रितीन आमी वळखा जाय तांकां विशेष काल स्थानमान न्ही आसा न्ही आमच्या संविधानांत जाती प्रमाणे वय गी धर्मा प्रमाणे विशेष स्थानमान आसा न्ही राज्या थोड्या राज्यांक विशेष स्थानमान म्हळ्यार थंय पुराय तातूंत आमच्या हांगा दक्षिण भारताचे पुराय राज्य कितें आसात बरें उदकान भरलेले आसात बरें काल म्हणटा माती वय राजस्थानांत रेंव वय मू रेंव गी न्ही तें रेंव देखून थंय चड उदक येना कांय ना चड काल म्हणटात सगळ्यो करूंक माती ना देखून थोड्या राज्यांक काल म्हणटात स्पेशल हें आसा तांकां कळ्ळें स्पेशल स्टेटस दिता तांकां हांवें वाचलें तुमी तांची स्थितीगती प्रमाणे पॅकेज म्हणटा पॅकेज ते न्ही हांगा आमच्या ह्या सोम्याचें राजस्थापन करता न्ही असलें पॅकेज न्ही सगळ्यांक आमी तें फावोजेशन करीचें आमी वाचला न्ही कोरिंथकारां पयल्यात पत्रां वचवर 3:23 कितें म्हणटा 1 Corinthians chapter 3 verse 23 1 Corinthians 3:23 पूण तुमी क्रिस्ताची आमी क्रिस्ताची जाल्यार क्रिस्त देवाचो आनी कोलोसाकारां पयल्या पत्रांत वचवर 3:11 Colossians chapter 3 verse 11
ह्या नव्या जिवितांत ग्रेक आनी जुदेव आता कशें आमी सगळ्यांक सक्कट जावन आसाचे म्हळ्यार अर्थ वो ह्या नव्या जिवनांत क्रिस्ताच्या एकवटांत ग्रेक आनी जुदेव ग्रेक आनी जुदेव म्हणलो भेद ना, सुन्नात केल्ले करिनातलो म्हणलो भेद ना, अनागरीक सिथियान गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो भेदच ना क्रिस्तस सकडांक पळय हे सत क्रिस्तस सकडांक आनी क्रिस्तस सकड म्हणजे जितलो म्हाका तितलो तुका, जितलो तुका तितलो सकडांक तुजे सांगात असल्यांक. म्हाका इल्लो चड तुका इल्लो उणो न्ही, हो मनोभाव आमचे ते आसाचे. सगळ्यांक क्रिस्ताची वळख जायचे, मात्र सगळ्यांक क्रिस्ताच्या मोगाचो अनुभव जायचे. सगळ्यांक सोम्या सवें रावून जिवनचे ते बाग दाखवले सवें फाटे एकवटलेल्या बरी एका बऱ्या गोवळ्याच्या इणांत असल्या शेळयां बरी सगळ्यांक मेळिल्लो पासवो सरो म्हणटा आमी, सगळ्यांक मेळिल्लें नितळ उदक म्हणटा आमी. हो मनोभाव त्या खातीर संवसारी संबंधाक मोल बांदचे नाकात. एक काळार क्रिस्ताकच आमी हे दिश्टीन मोल बांदिल्ले आज साबार जाण आसात, पूण साबार जाणांक सांगचे जेजू खाली क्रिस्तांवाचो जेजू न्ही, जेजू क्रिस्तांवाचो जेजू गे. जेजू कोण मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपय मनशा कुळाचो ओ रक्षक जेजू तुका आपयता तुका तो सगळ्यांचो रक्षक, सर्वांचो तो रक्षक सोमी सोडवंदार. तुम्ही कोणी मेळना तुम्ही सांगा. देखून तो आज तो दाखलो दिलो न्ही सुरवेर त्या फिल्म एक्ट्रेस जयसुदाचो. हांव क्रिस्तांव न्ही, हांव क्रिस्ताची. आमी धर्म घेवंक ना ते म्हणटा. हांव धर्मांत ना, हांव कोणा तें आसा, कोणा पातयेवन आसा, कोणा धर्म घेवन आसा, कोणाक न्हेसोवन आसा, कोणाचेर म्हजो बावड बरसपाचें विश्वास दवरून आसा, क्रिस्ताचेर. पूण जर तर आमी म्हणटा क्रिस्त काली क्रिस्तांवाचो, आमी हांगा क्रिस्ताक तशें संवसारी कितें म्हणटात कोलो संबंध, आमचो संबंध कुटुंबाचो संबंध म्हणल्यार बरी आमी मोल बांदता. एका काळार आमी क्रिस्ताक मोल बांदिल्ले म्हळ्यार तो हो क्रिस्त म्हळ्यार क्रिस्तांवाचो मात्र म्हणून न्ही. क्रिस्त सर्वांचो. क्रिस्त म्हळ्यार कोण? मागलोलो, तेला आयलो, अभिषिक्त जाल्लो, देवान धाडलेलो. आज सगळ्यांक हें सांगायचें तुकाय तोस म्हाकाय तोस, तुका जाय म्हाका जाय सर्वांक तोस, तुका जाय म्हाका जाय सर्वांक. नाका गे जितलो म्हाका तितलो तुका, जितलो आमकां तितलो हर एकल्याक तो. हो मनोभाव आसल्यार मात्र आमी म्हणत जे म्हाका मेळना जेजू थंय ते तुकाय मेळच. देखून जो हांव जेजू अशीच म्हणटा न्ही गे, तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर सकड आमी आमकां कळयल्लें, आमी आपडलें, आमी जोडुल्लें, आमी बगुल्लें, आमकां लाभुल्लें तें तुमकांय मेळचे खातीर बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान आमी आसलेल्या बरी तुमी आसचे खातीर. पळया न्ही गे मनोभाव पळया. आज हें तुज्या म्हज्या मतींत आयल्यार मात आमची सेवा निस्वार्थ जाता भावा भयणीनो. देखून मुखली वळयका. तशें म्हणल्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता तर तो एक नवी रचना, पोरणे ते गेले आनी सगळें नवें जालां. सारकें आयकलें मग तुमी? कोणी एकलो क्रिस्तांव धर्मांत जियेता जाल्यार, कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता, कोणी एकलो बाप्तिस्म घेवन नांव बदलो न्हू क्रिस्तांव धर्मांत जियेता जाल्यार तो एक नवी रचना. कोण एकलो क्रिस्त कोणा जियेता तर देखून संख्या वाडयनाकात भावा भयणीनो. संख्या गरजेची न्ही. संख्या वाडोवन धर्मांत येवन धर्म प्रचार गरजेचे न्ही, ते सोडा कोणाकी नाका. क्रिस्त परगट जायचे. कोण परगट जायचे? क्रिस्त परगट जायचे. क्रिस्ताक मानून घेयचे. गांधीजीन कोणा मानून घेतले? विवेकानंदान कोणा मानून घेतले? डॉक्टर राधाकृष्ण कोणा मानून घेतले? मदर तेरेसा कोणा मानून घेतले? सुमार जाण आसात. तिकून वडले हांवें सांगलें ती त्या भयणी जय सुद्दां कोणा मानून घेतला? क्रिस्ताक. तशें जायते आसात, जायते विडियो आसात. जायत्याने आज जेजूक मानून घेवन आनी मात्र न्ही मानून घेतला मात्र न्ही. तुमी आतां ते थोडे आसात ते पास्टर रामबाबू वयमू पयलें ते कोण आनी एकलो आसा कल्याणपूर शेखर कल्याणपूर पयलें कोण?
आतां कितें करना आसा ते धर्मांत आसात की क्रिस्तासो आसात क्रिस्ताच्या कोटांत देखून आज सांगा हांव क्रिस्त असो हांगा देवाचे उतर तेंच म्हणटा कोणीय जर तर क्रिस्त तेंची येतात क्रिस्त थंय जियेता जाल्यार न्ही क्रिस्तांव जावन या खंय धर्मांत जियेता जाल्यार क्रिस्त थंय क्रिस्ताच्या एकवटांत रावन जियेता जाल्यार तो एक नवी रस्तो तूं जाताय नवी रस्न पोरणे गेलें आणि सगळे नवे जाला सगळें नवें जालें म्हळ्यार क्रिस्ताचें मन तुजें जाता क्रिस्ताचो स्वभाव तुजो जाता क्रिस्ताचें काळीज तुजें जाता क्रिस्ताची सेवा तुजी जाता क्रिस्ताचें कितें म्हणटात खंयच्या रितीन तो सगळ्यां खातीर तो जियेलो तें जिवीत तुजें म्हणजे आमचें जाता त्या खातीर आज भावार्थ तुजो आनी म्हजो आमचो आसा जे जेजूचेर एक नवी रस्न जावन आमी जेच्या एकवटांची येता जाल्यार आतां यायच्या पयल्या वाचपाक आमी वचले न्ही जॉबाच्या बुकांत हांव वचपा 38 वर्ल्ड 1 कितें म्हणटा जॉब चॅप्टर 38 वर्स 1 सर्वेस्पराची जाप अशें सर्वेस्पराचे एकवटांत आसलो जॉब कितें म्हणटा आयका तेन्ना सर्वेस्परान वादळा भितर तावन जॉबाक जाप दिली ताणें म्हणलें दर्यो गर्भांतलो फुटोन भायर सरलो तेन्ना 8वी वळ उपरांत पयली वळ वाचून मागीर 8वी वळ दर्यो गर्भांतलो फुटोन भायर सरलो तेन्ना हांवें ताका कुपाची वस्त्रां करून अंधकाराच्या फाळयांनी रेवडायलो तेन्ना ताचे दारवटे कोणे दांपल्ले सगळे कोणाच्या स्वाधीन आसा कोणाच्या हातोटींत आसा सारकें आयका थोडे फावटी आमी चिंतना सगळें आमच्या हातांत आसा न्ही आतां कितले पयर तुमी जाणात गे ते बिहारांत एक ब्रिज ओपनिंग करूंक आसलें इनाग्रेशन वय दुसरे दिसा प्रधानमंत्री वचूंक आसलो आदले दिसा तो पडला ब्रिज सुमार कितले करोड करसून बांदलो दुसऱ्या दिसा ताचें उद्घाटन आसलें आदल्या दिसा सांजेर तो पडला हांवें तो व्हिडिओ पळयलो मनशांनी कितले चिंतल्यार हांव कंट्रोल करता न्ही वाऱ्याक हांव कंट्रोल करता करूंक शकताय की उज्याक हांव कंट्रोल करता करूंक शकताय या म्हज्या तूं धरणीर हांव बांदिल्लें बांदप हांव कंट्रोल करूंक शकतात गी ते टायटानी कंट्रोल करूंक शकले गी पूण कोणाच्या कंट्रोलार आसा कोणाच्या हातोटींत आसा हें अर्थ वो जॉबाक सरस्पदेव हें सांगता आतां आयका 8वी वळ दर्यो गर्भांतलो फुटोन भायर सरलो दर्यो रचलो तेन्ना गर्भांतलो फुटलो आनी भायर सरलो तेन्ना हांवें ताका कुपाची वस्त्रां करून अंधकाराच्या फळयांनी रेवडायलो आनी त्या दर्याक वयर न्ही दर्या वयर कितें आसात मोळा भास आकाश आसा वय मू त्या दर्याक कुपांनी हांवें दांपलो तेन्ना ताचे दारवटे कोणे दांपल्ले दर्याचे दारवटे कोणे दांपल्यात उपरांत दर्याचे दारवटे आसात गड उतरून येवंक आसा दर्याक गड उतरून आयलो जाल्यार आज आमी उदकांत आसता आसले हांव देवान गड घाल्या मनशांनी गेल्ली गड न्ही आनी मनशांनी गेल्ली गड रावना जाल्यार पळय सरकारान कितले फावटी दर्याच्या तडीर व्हडले व्हडले पातोर हाडून व्हडले व्हडले कितें लादी हाडून हें केलें वय मू उरल्या ते हर एक वर्सा पावसान कितें जाता कोरोशन जाता पळय की न्ही कितलें सत पळया देवान घाल्ली ती गड गडच आज सबाजान ती गड कितें म्हणटात उतरोवन आज दर्या ती थोड्यांनी तुमी जाणात गी हांगा दुबयंत कितें पुराय केलां पाम आयलँड केल्या म्हणल्यार सर्त कितें दर्या भितर उदका भितर तांणी कितें हाडून माती हाडून हें करना पूण तें शाश्वीत गी केन्नाय तें भितरल्या भितर येवन करून सगळ्यांक उदकांत पडोवंक साध्य आसा पण हांगा देवाचें उतार कितें म्हणटा जॉबाक सांगता ही घड घाल्या सरस्परान उपरांत हांवें ताच्यो शिमो घाल्यो ताची दारां बसून आडांबे घाले शिमो म्हळ्यार कितें शिमोंक उत्ता न्ही घड ताच्यो शिमो हांवें घाल्यो आडांबे बसून दारां बसून आनी म्हणलें हांगा पर्यंत ये पूण फुडें ये नाका हांगा तुजी गर्विश्ट लारां तांपतली लारांक सयत सरस्परा देवान घड घाल्या दर्याक सयत हातोटीन दवरला सरस्पराच्या हातांत देखूनच सरस्पराच्या हातांत दर्यो आसा देखून हांगा जेजून कितें जालें सरोवरांत वादळ वारें उठल्या वेळार पाटी वसायच्या शुभ वर्तमानेक जेजून कितें म्हळें जेजू न्हिदलो सुगान्याचेर उठोन वाऱ्याक बेश्टयले दर्याक म्हळें चुप राव थंड जा तरी कोणाच्या हातांत आसा वारें वादळ दर्यो सर्ग संसार सगळें
सगळें जें कितें तुका बेश्ट येता तें सगळें कोणाच्या हातांत आसा सरस्वतीच्या हातांत आसा ताज्या हातोटींत आसा ताज्या कंट्रोलार आसा देखून तूं ताका वळखताय तूं ताका सत मानताय तूं ताका उलो मारताय तर भाव भयणीनो तो तुज्या आदाराक येता आनी ताजो आदार तुका आसा जाल्यार तुवें भियोवची गरज ना देखून ह्या फुडा ह्याच सरस्वतीचेर आमचो भावार्थ बरोवपातीन विश्वास दवरून ह्याच जेजूक आमचो सांगाती जावन आमच्या जिणेच्या पैनार ताका सांगात घेवन आमी जियेता जाल्यार जिणेच्या पैनार सौम्या म्हजो कर्रो मोग तूं जिणयांतल्या हर एका गरजां म्हजो बरो इश्ट तूं जिणेच्या पैनार सौम्या म्हजो कर्रो मोग तूं जिणयांतल्या हर एका गरजां म्हजो सदां काळ तो तुजे समें आसतलो तुका राखतलो तुका सांबाळटलो तुका चलयतलो भियोवची गरज ना ह्याच भावार्थांत आमी जियोंक खुशी वरया आनी हो भावार्थ तुका आनी आमकां मेळिल्लो आमचे सवय आमी दवरचो नाका हेरांकी तो भावार्थ मेळचे खातीर हें जेजू हें जिवीत आटपोन आसा लिपोन आसा म्हणल्यार तें सत्य परगट करूंक कृपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.